हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? सगळीं बरें आहाय न्हू? आयज तुमकां सार्डिना रेसिपी दाखयता. ताल्ले आतां मीठ लायता. मीठ लावन जालें सायडीक दवरता. हो आसा सार्डिनाचो मसालो. कांदो घेयला, टोमाट घेयला, सांग घेयल्या, लसूण घेयल्या, साकर घेयला, मिरयां पावडर घेयला, जीर घेयला, हळदी पावडर घेयला आनी मीठ घेयला आनी तेल घेयला. आतां वांटून दाखयता. आतां मसालो वांटून घेता. कांदो घाता. एक कांदो घेयला आनी एक टोमाट घेयला मिडियम सायज आनी 5 रिते सांग घेयले. धाकट्यो आहाय. अर्द बय लसूण घेयल्या. आनी धाकटे स्पून हाफ साकर घेयल्या. धाकटे हाफ स्पून हळदी पावडर घेयला. धाकटे हाफ स्पून जीर घेयला आनी धाकटे हाफ स्पून मिरयां पावडर घेयला आनी 2 स्पून विनाग घेयला. आतां वांटून घेता. आतां वांटून जालो मसालो. अशें मोठो वांटपा जाय, चड बारीक न्हू. आतां करपा स्टार्ट करता. आतां आयदनां मसालो घालता. आनी तेल घालता. 2 स्पूनां तेल घायला आनी मीठ घालता. आनी हे मसाल्याचें उदक घालता आनी थोडें उदक घाल मातशें पातळ कर. नुस्तें आहा ते भाशेन तितलें पातळ कराय. चड उदक घायनाकाय. हाफ कप उदक घायला. आतां तितून नुस्त्या मांडिता. नुस्त्या घालता. ताल्ले चड मीठ लागलो आसल्यार मातशें उदक पास करून जाता. आतां नुस्त्या घालून जालें. आतां चुलीर शिजोवन दवरता. गॅस ऑन मारता. आनी ताल्ले शिजोवन दवरता. पयलें फास्ट उज्याचेर दवराय, मागीर स्लो उज्याचेर दवराय. आतां धांपयता. आतां सार्दीन चॅक करता. ओपन करून चोयता. आतां सार्दीन चॅक करता. मीठ बी जाय जाल्यार हे टायमाचेर घालपाची. मीठ बी कांय घालपा नाका. रेडी जावपा जालें. तुमगे ताल्ल्यांचें गोवन सार्दीन. तुमी बी ट्राय कराय हे भाशेन. तुमगेल्या घरां भुरग्यां बी कोण खावयाय आनी नॉर्मल उज्याचेर दवराय. ही ताल्ल्यांची रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय, फॉलो कराय. आतां गॅस बंद मारता. सार्दीन रेडी जालें. आतां सार्दीन प्लेटीन घेता. आनी तुमी म्हगेलो व्हिडिओ चोयताय म्हूण
म्हाका बरें दिसता आनी तुमी म्हाका एज भाशेन आदार करात फॉलो करात थँक्यू सदांच मोग आसूं